आज सकाळी सडनली एक बातमी फ्लॅश जाली 2-3 मिडियाचेर की गोंयचे काही भागांत काणकोणा रस्त्यांचेर पाकिस्तानाचे फ्लॅग कोणे अनआयडेंटिफायड अज्ञात व्यक्तींनी पेंट केल्या. अशी जेन्ना बातमी वाचली तेन्ना तकलेक सणसणी मारली की जेन्ना देशांत युद्धस्थित परिस्थिती निर्माण जाल्या आनी भारत पाकिस्तानाचें युद्ध जावपाची शक्यता आसा, अशा वेळार जेन्ना सबंद देश एकठांय आसा, सगळ्या जाती धर्माचे लोक एकठांय आसा, सगळे राजकीय पक्षाचे लोक एकठांय आसा, त्या टायमार जर कोण अशे इंडिविज्युअल पाकिस्तानाचे फ्लॅग आमची देशाची संपत्ती जे रस्ते आसा, पब्लीक प्रॉपर्टी, ताजेर पेंट करतात जाल्यार हाजेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. त्या खातीर हांवें एक ट्वीट केली की मुख्यमंत्री आनी DGP की गोवा पुलिसांनी अजून पर्यंत हे लोकांक आयडेंटिफाय करपाक आनी अरेस्ट करपाक कित्याक फेल जाल्या काय म्हणून. कित्याक अशें जर पाकिस्तानाचे बरे मागपी आनी पाकिस्तानाचे मोगान आसलेले लोक हांगा आसा जाल्यार तांकां आयडेंटिफाय करून तांचेर एक्शन घेवन तांकां पाकिस्तानाक धाडपाची गरज आसा. ही म्हजी सिंपल ट्वीट आसली. जाल्यार म्हाका शॉकिंग गजाल अशी दिसली की BJPचो IT सेलाचो गिरीराज पै वेर्णेकार हाणें म्हाका रिप्लाय दितना मिडियाक स्टेटमेंट दिलो की BJPचो पाकिस्तानाचो फ्लॅग रस्त्याचेर आयलो जाल्यार सुनील कोटनकर कित्याक रडटा काय म्हणून. म्हाका दिसता गरमेचो सिजन आसा, बरेंच वत पडला, गिरीराजाक ते वत डायरेक्ट तकलेक लागले आनी ते तकली तापल्या आनी आमे बी चड खावन एका तरी शुगर वाडल्या आसतली, ताजो फ्यूज शॉर्ट जाला आसतलो. ताणें एक तर म्हजी ट्वीट सारकी वाचूंक ना आसतली. म्हजो मुद्दो सादारण आसलो, जर असो जर फ्लॅग आमचे राष्ट्रीय संपत्ती रस्त्यांचेर जर कोण प्रिंट करता जाल्यार तांचेर एक्शन कित्याक अजून पर्यंत घेना काय म्हणून. ताका दुसरें एंगल म्हणल्यार तो गिरीराज म्हणटा कितें, तो इन्सल्ट करपाक फ्लॅग घाला. तो कोणें घाला? बातम्यो तर सगळे आयल्यो अनआयडेंटिफायड म्हणून. आनी पाकिस्तानाचो फ्लॅग जर इन्सल्ट करपाक जाय ऑर जर कोणाक पाकिस्तानाच्या फ्लॅगाचो प्रोटेस्ट करपाक जाय जाल्यार तो उजो पेटोवन जळोवन पांयां घालपाचो. दुसरी गजाल म्हणल्यार असो जर कितें प्रोटेस्ट जाता ताजी परमिशनां घेवपाक जाय, सारकें वेल इन्फॉर्म करूंक जाय, ऑर पब्लीक हातून मिडियाक तरी इन्फॉर्म करूंक जाय आनी तो प्रोटेस्ट जावपाक जाय आनी प्रोटेस्ट पब्लिकली जावपाक जाय. असो पाकिस्तानाचो फ्लॅगाचो इन्सल्ट करपाक लोकांक भिवपाची आनी लिपपाची कसली गरज आसा हाचो म्हाका अर्थ कळना. कित्याक फाटले कांय वर्सां पयलीं आमी पळयलां आनी हालींच्या लागच्या काळानूय पळयलां की BJPचो IT सेलाचो जम्मू एंड काश्मीर एक चीफ जो आसलो सेलाचो तांचो चेअरमॅन, ताकाच अरेस्ट केलो लश्कर ए तोयबाचो टेररिस्ट म्हणून. त्याच प्रमाणे मध्य प्रदेश BJPचेच सरकार असले आनी ISI जी पाकिस्तानाची इंटेलिजन्स एजन्सी आसा तांचो मेंबर म्हणून BJPचे 2 मेंबरांक अरेस्ट केले. ह्या फाटभुंयेचेर आज जेन्ना हांव एक्शन मागता, डिमांड करता की आमचे देशाची संपत्तीचेर पाकिस्तानाचे फ्लॅग कोणें प्रिंट केल्या तांचेर घेवचें म्हणून, जाल्यार ताची मिर्ची गिरीराज पै वेर्णेकाराक लागलेल्यान म्हाका आज प्रश्न पडला की होय ते स्लिपर सेलाचो बी भाग काय म्हणून पाकिस्तानाचे हांगा इंडियेक आसलेल्या. कित्याक म्हाका दिसता खंयचेच भारतीय मनशाक, खंयचेच इंडियेचे देशवासी मनशाक पाकिस्तानाच्या फ्लॅगाचो इन्सल्ट करपाक रातचो किंवा लिपून करपाची गरज ना. बिंदास खुलेआम करपाची गरज आसा, जळोवन पांयां घालपाची गरज आसा. मुख्य गजाल म्हणल्यार आज तांचे BJPचो सिनियर लिडर आनी राज्याचो स्पीकर रमेश तवडकरान स्टेटमेंट दिला आनी ताणें PIक कंप्लेन दिल्या रिटर्न की हे जे फ्लॅग कोणें पेंट केल्या तांचेर एक्शन घेवचें. आतां रमेश तवडकराची कंप्लेन आनी म्हजो स्टेटमेंट हो सेम आसा, हातूंत कांयच फरक ना. जाल्यार आतां गिरीराज पै वेर्णेकार कितें म्हणटलो? म्हाका दिसता रमेश तवडकराची भुमिका ही सारकी आसा. अशें कोणें फ्लॅग जर पेंट केल्या तांचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. आनी असले हातूंत एक मानसिकता कळटा गिरीराज पै वेर्णेकारा असले मनशाची, जो एक्चुअल मुद्द्या वयल्यान लक्ष उठोवपाक आनी डायवर्ट करपाचो सदांच प्रयत्न करता. आज तो एक्सपोज जाला आनी तांचेच लिडरशिपा कडल्यान तो एक्सपोज जाला. कित्याक तो फ्लॅग जर कोणें प्रोटेस्ट करपाक पेंट केल्लो तीय गजाल क्लियर जावपाची गरज आसली. कित्याक लिपून प्रोटेस्ट पाकिस्तानाचे विरोधान करपाची कोणाक गरज ना. ओपनली प्रोटेस्ट करूंक जाय, प्रत्येक भारतीयान करपाची गरज आसा. आनी जर कोणें तो पाकिस्तानाच्या मोगान पेंट केल्लो जाल्यार त्या मनशाचेर एक्शन जावपाची गरज आसा. हे हाजे वयल्यान म्हजी ट्वीट आसली. म्हजी ट्विटूय सारकी क्लियर आसा, जी मिडियान थोडे कॅरी केल्या ते तुमी चॅक करा. हांव तुमकां वाचून दाखयता आनी मागीर विचार करा तुमी की BJP कशे भ्रम आनी कशी बंडलां फैलयता पळय ते तुमकां कळटली. तुमकां ट्वीट म्हजी वाचून दाखयता, एकूच सेकंड राव. प्रमोद सावंत, DGP गोवा. Why has your Goa police still not identified and arrested those who painted Pakistani flags on the roads in Kankona? This is failure of intelligence. The element in love with Pakistan to create disturbance during this hour should be sent to Pakistan. म्हजें ट्वीट तुमकां वाचून दाखयल्या, ती पब्लीक व्ह्यून आसा, सगळे बातमी कॅरी केल्या. तुमी जाय जाल्यार ती पळया आनी तुमी स्वता विचार करा की BJP कशें मिसगायड करता ते. कित्याक तांचें इंटेंशन सिंपल आसलें, जर हें करतना ते सापडले जाल्यार आमी प्रोटेस्ट करताले म्हणटले. जर ते सापडूंक नासले जाल्यार फाल्यां म्हणटले आसले की हें कोणें मुस्लिमांनी फ्लॅग प्रिंट केला आनी तांचेर हें जावपाक. हो वातावरण एक कम्युनल वातावरण निर्माण करतात जे वेळार सबंद देश एकठांय उबो रावपाची गरज आसा. म्हणून म्हाका हो क्लॅरिफाय करपाक तुमचे फुडल्यान हांवें हे सगळे फॅक्ट्स दवरल्या.
You are watching Black Radio.